van yektain salya doga tenga sana mohode gore santa tuya wasa mocha na van yektain salya doga tenga sana mohode gore santa tuya wasa tuche naugeta tu kamandita kasantam sogli tu kavodita amchi moderau Jesu mocha navan yektai salya doga tenga sana mode gore santa tuya wasa. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भावनी भयणीनो, आयचे हे मीस भेटयता आग्नेलो फ्रँक फर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत देवान ताच्या आत्म्याची काकलूत करूं ताका सोर्गीचें सूख फावो जावंक. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया पर्सी डायस हाच्या पासत ताका डिलिव्हरन्स सुटका मेळोवंक. We pray that the Lord touch him, help him to come out of his struggles in life. ताचे जिवितान जें कितें घडटा ताका बरी ती सुटका मेळोवंक आनी देवा सोरची तो बोगलेक येवंक ह्या मिसांत आमी मागुया. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया वी प्रे फॉर द हिलींग ऑफ नेवल मॅस्करेनस. नेवलाक कॅन्सर जाल्लो आसा. ही इज रियली इन हार्ड टायम. हांगासर आयिल्लो तो. ही केम फॉर प्रेज. वी प्रे दॅट द लॉर्ड हील दिस मॅन. सगळीं आमी भावार्थान जेजू लागीं मागणें करचें जाल्यार आमचो देव आमची मागणें आयकता आनी ह्या वेळार नेविलाक आमी देवाच्या हातान घालुया. ताका पेकोवणी दिली पुरो म्हणून देवान. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया मेगन 11 year old गर्ल तेचे पासत आमी मागला. वी प्रे अगेन दॅट द लॉर्ड हील हर कंप्लिटली ऑफ द ट्युमर्स. 3 ट्युमर्स आहा तेच्या ब्रेनांत. देवान तिका धाकटे भुरग्याक आत लेल्यार पुरो म्हणून आयची वाचपा ऑन द चिल्ड्रन. God's angels, we pray that our merciful Jesus touch and heal her. The Holy Spirit touch and heal this child. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया फॉर द हिलींग ऑफ फ्रेडरिक फ्रॉम बँगलोर. ताच्या लेफ्ट पांयांक कितें जालां, मार लागला, ताका जायती दूख आहा. वी प्रे दॅट द लॉर्ड आर मर्सिफुल गॉड टच एंड हील हिम ऑल्सो. वी ऑल्सो प्रे इन दिस होली मास फॉर द बर्थडे ऑफ Nyansa Perlvaz. This is दुसरो जल्माचो दीस. We pray that the Lord touch this child, also that the child grows in faith. No, pray for her, for her family, everyone. Lord bless her. तेच भाशेन आमी मागुया एफेरमेंट पेरेरा आनी पासेन्सा पेरेरा हांच्या आत्म्या पासत देवान तांच्या आत्म्याची काकलूत करूं आनी तांकां सोर्गीचें सूख फावो जावंक. मोगाळ भावनी भयणीनो, आतां तुमी पळयतात की आमचें हें कॉपेल हें चॅपल आमचें न्यू जालां, रिनोवेट केलां आनी भोव करून हे फॅमिली पासत जे आमकां आदार केला फॉर रिनोवेटींग. वी हॅव गॉट सच अ ब्युटिफूल पिक्चर ऑफ जीसस एंड द होल चॅपल हॅज बीन रिनोवेटेड. इट लुक्स ब्युटिफूल नाव. आमी देवाक कार्य दिता. देवान आमकां हो आदार दिला तांचे वरवीं थ्रू थेल्मा, नदिरा एंड मिल्बर्न her husband, and Nadira's daughter, Nadira and Milburn's daughter Nicolette. That the Lord bless them in abundance, keep them always under his love, care, protection. They may experience God's love in their lives. So also for Flossie Rogers, Chinchini, the lighthouse, ताणे आमकां आदार दिला. हांगासर जायते आमकां केलां. Also for Piedad, आमकां पेंटर पेंटिंग केलां. आनीक Edwin and Brenda जाता ताणे आमकां आदार दिला. We will pray that the Lord, and also for Flossie, yes, we pray that the Lord bless them in abundance in their lives. Also आमचे टिमी पासत लिविंग वॉटर्स आमची टीम, ब्रदर पीटर, ब्रदर स्टॅनली, सिस्टर नोरा, सिस्टर ब्रदर जोवी आणि लिब्रो. वी प्रे दॅट लॉर्ड ब्लेस देम ऑल ऑलवेज इन देयर लाइव्स. वी ऑल्सो प्रे फॉर द बिलेटेड बर्थडे विश ऑफ ॲशली कोयलो. ताचे जल्माचो दीस काल जाल्लो, बट दे हॅव टुडे. वी प्रे दॅट द लॉर्ड ब्लेस दिस मॅन and also that keep him under his love and care, and also for the souls of the Coelho family.
मोगाल भावनी भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजान कोरी दूख दवरून मोडुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवून सदांच सांकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमिया काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. आयज जावन आसा समोरण राखणे देवदूतांचे द मेमोरी ऑफ द होली एंजल्स. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, व्हडा मोगान तुज्या दुतांक आमची राखण करूंक तूं धाडटाय. तांचे राखणेन आनी आदारान आमच्या दुस्मानाचेर आमी जैत व्हरूं आनी तांच्या सांगाता सोर्गीचें सूख आमी भोगूंक पावूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवी तो कोरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्वर अशें सांगता, तुजे वाटेर तुका राखूंक आनी हांवें तयार केल्या त्या जाग्यार तुका व्हरूंक हांवूच तुजे मुखार म्हज्या दुताक धाडटलों. ताका मान दी आनी तो सांगता तितलें आयक. ताचेर कल्पना नाका. असली चूक तुका बोगशीचो ना, कित्याक ताचें सवें म्हजें नांव आसा. चतुरायेन ताचो ताळो आयकोशी जाल्यार आनी हांव सांगता तें सगळें करशी जाल्यार तुजे दुस्मान म्हजे दुस्मान जातले आनी तुजे विरोधी म्हजे विरोधी जातले. म्हजो दूत तुजे मुखार वेतलो आनी तुका अमोनिताच्या, हेतिताच्या, पिरेचिताच्या, खानाकाराच्या, हिविताच्या आनी जेबुस्तिनाच्या गांवांनी व्हरतलो आनी हांव सगळ्यांचो भस्म करतलों. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Porak wolian sanga Deva amcia tugilo boro Duce utor kurbe soro Duce kushi kali swarna Ducia kanya nyan online Amci lagi Amco sabab aku graula Sol porsano Tumi uda Sorves porak wolian sanga Sorves porak soy Sorves porak soy Sorves porak soy Sorves porak soy Aki powiedz soba Ekut solto usła Soglia to si pota
Sorvesporazo Isus, Sorvesporazo Isus, Sorvesporazo Isus. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूशी येवन शिसांनी विचारले, स्वर्गा राज्यांत सगल्यावन व्हड कोण? तेन्ना जेजून एका धाकट्या भुरग्याक आपोवन हाडून ताचे फुड्यान ताका उबो केलो आनी म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, तुमचें मन बदल्ल्या बगर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्या वरी जाल्या शिवाय स्वर्गा राज्यांत तुमी भितर सरचींच नात. म्हणटूच कोणूय आपणाकूच ह्या भुरग्या परी ल्हान करीत जाल्यार तो स्वर्गा राज्यांत सगल्यावन व्हड. आनी असल्या एका धाकटुल्यांक कोण म्हज्या नांवान घेयत जाल्यार तो म्हाकाच घेता. पळयात, ह्या धाकटुल्यांतल्या एकल्याची लेगून बेपरवा करूनय, कारण हांव तुमकां सांगता, तांचे दूत स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाचे मुखामळ थांबोन आसतना पळोवन आसात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाल भावनी भयणीनो, एक पावटी हांव मडगांवसून म्हज्या घरा वेतालो, मोटरसायकलीचेर आसलोलो. आय एम स्पीकिंग अबाउट सम इयर्स बॅक. घोडी हांव तेन्नाच सेमिनारींत जॉयन जाल्लो आसतलो, मे बी डुईंग फर्स्ट इयर फिलॉसॉफी कित्याक थर्ड इयर फिलॉसॉफी कोत्तालो हांव. मडगांवसून घरा वेतालो मोटरसायकलीचेर. ओरलिम ह्या जाग्यार थिंगा एक धाकटुलें बस स्टॉप आसा आनी थिंगा रस्तो मातसो ओशीर आसा, नॅरो रोड. फुडल्यानसून एक मोटर येतालें आनी हांव स्लो वेतालो, थिंगा सायडींतल्यान वयतालो. सडनली हुंयच्यानसून एकटो फास्ट कितें म्हणटा ते हे मोटराक टॅक्सीक हे मोटराक ओवरटेक करून म्हज्या आंगार कसो आयलो आनी हांगासर हे सायडीन थिंगा लायटीचो खांबो. देर इज एब्सोल्युटली नो स्पेस टू पास दॅट सायड फॉर द थर्ड व्हेकल. हो येयलो आनी आय जस्ट क्लोज्ड माय आयज. म्हाका दिसलें म्हाका मारलो म्हणून, आनी हो झूम करून गेलो एंड फुडें पावलो. हांव थांबलो थिंगा आनी आय वॉज सरप्रायज्ड. हाव कूड आय पास फ्रॉम दॅट प्लेस? कशे भाशेन हांव थिंगा पास? आय डोंट नो. नॉट पॉसिबल एट ऑल. देवाक आर्गां दिली, पळय म्हणलें देवानूच म्हाका, गॉड प्रोटेक्टेड मी. एंजल्स ऑफ गॉड प्रोटेक्टेड मी. देवाचे आंज, देवाचे दुतान म्हाका राखलो. मोगाळ भावनी भयणीनो, आयज आमी परब समरमता. दुतांचे राखणे देवदूत. Every one of us has got an angel assigned by God. देवान तांकां दवरला आमकां दर एक मनशाक. आनी हे देवदूत आमी आयकिला शिव वर्तमान. जेजू सांगता सदांच बापाचे मुखामळ ते पळयतात. बिफोर दे ऑलवेज बिफोर द फादर. ऑलवेज ऑल्सो दे आर प्रोटेक्टिंग अस. प्रोटेक्टिंग अस. They're also देवदूत म्हणल्यार कितें? मेसेंजर्स. एंजल्स कम टू अंजेलुम, ग्रीक वर्ड अंजेलूस, अंजेलोस म्हणल्यार मेसेंजर, दूत. मोगाल भावनी भयणीनो, आयचे पयले वाचपांत आमी आयकिलां देव मोइजेसाक म्हणटा जेन्ना ते इजिप्त देशांतल्यान वेताले टू द प्रॉमिस्ड लँड. देवान म्हणलां म्हजे दूत मुखार वेतले. ते सांगतात ते प्रमाणे करात तुमच्या जिवितांत. Do not go against them. Listen to what they say to you. Every one of us, जसं पयशूब वर्तमान आमी आयकलां, जेजू म्हणटा दर एक मनशाच्या फाटल्यान एक दूत आसा म्हणून. एंड इट इज ट्रू.
इतिहासान 2 मिनटाचो इतिहास 12-22 वर पेद्रोक बोंडकुणीन घाल्लो. देवदूत आयलो रातच्या वेळार आनी पेद्रोक त्यो सांकळ्यो सोडून ताका सुटका ताका दिली. ही वॉज फ्रीड फ्रॉम द जेल बाय द एंजल. आनी पेद्रू आपल्या इश्टांच्या घरान गेलो. ताचे दारार मारले. रोडा म्हणटात ते चोडवान उगडूंक गेलें दार. ताणें पेद्रूचो ताळो आयकिलो आनी ते धांवान मागीर पोतून शी फॉगॉट शी हॅड टू ओपन द डोर फॉर पीटर. शी रॅन इनसायड. धांवले भितर आनीक सांगले दुसऱ्या फॅमिलीक सांगले पेद्रू आयला. ते डिड नॉट बिलीव. ना म्हळ्यार पेद्रू आहा म्हणून भायल्यान. आनी तो म्हणूंक लागले दॅट इज हिज एंजल वील बी देर. येस मोगाळ भोंवणी भोंवणीनो दर एक मनशाक एक आंज आसा. एवरी वन ऑफ अस, एवरी ह्युमन बिईंग, दर एक मनीस देवाचो पूत वा देवाचे धूव, अ चाइल्ड ऑफ गॉड. एवरी पर्सन नेवर केन्नाच दोशीन करिनाकात कोणाकूय. आमकां संवय आसा हांगासर गोंया आनी इन द वर्ल्ड ऑल्सो. आमी दोशीन कोत्ता मनशांक ऑन द बेसीस ऑफ कास्ट, ऑन द बेसीस ऑफ क्लास, ऑन द बेसीस ऑफ कंट्री, ऑन द बेसीस ऑफ कितें म्हणटा ते रिलिजन, ऑन द बेसीस ऑफ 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 स्टेट्स. हांगासर इंडियान आमी दोशीन कोत्ता करिनाकात. जीजस इज गिवींग अ वॉर्निंग. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू कितें म्हणटा, स्वर्गा राजान शीस विचारता तेका सगल्या स्वर्गा राजान सगल्यान व्हड कोण? अ सिंपल पर्सन. कोणाक आमी दोशीन कोत्ता? दोज पीपल हू आर निग्लेक्टेड बाय सोसायटी. गॉड इज फर्स्ट टुवर्ड्स देम. हू आर द पीपल हू आर निग्लेक्टेड इन सोसायटी? एवरी वन इज अ चाइल्ड ऑफ गॉड. दर एक मनीस देवाचो भुरगो, पूत वा धूव. नेवर सेपरेट, नेवर सेपरेट. दोशीन करिनाकात ऑन द बेसीस ऑफ कास्ट. आमकां सोय आहा गोंयांत लेगून ही जात पात आमी मानता आमी. सोडात, सोडात. कित्याक ताचो आंज देवाच्या मुखार उबो आसा. देवाक तो सगळें सांगतलो आनी देव कितें करतलो तेन्ना आमकां देवाच्या राज्यांत भितर जागो मेळचो ना. We will not get that place in the kingdom of God. Very, very simple. This is the word of God that teaches. जेजू म्हणटा धाकटे भुरग्याक कितें? धाकटी भुरगीं म्हणल्यार देव आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं. ऑल ऑफ अस आर चिल्ड्रन ऑफ गॉड. एवरी द होल ऑफ ह्युमॅनिटी is a child of God. Or you whole humanity, all the children of God. केन्नाच दोशीन करिनाकात. दॅट इज अ मेसेज. केन्ना जेजू म्हणटा की एक धाकटुलो भुरगो सगल्यान व्हडलो म्हणल्यार दिस इज द थिंग. वेन वी निग्लेक्ट अदर्स, वेन वी सेपरेट अदर्स, गॉड इज फर्स्ट विथ देम. फर्स्ट विथ देम. तांचो जागो पयलो स्वर्गा राज्यांत. Bapak beton bagana karupenaka आपल्या काळजा सवे मोबू जेसू तुझे काळीज मागता आजच्या दिसा आखेचेरे देवा खुशी करीस लेगो मोगाळ भोवणी भोंवणीनू हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, फावो ते पोरी ह्या वाखणणेच्या बलिदानान वांटो घेवंक आमचे राखणे दूत आमची काळजां तयार करूं आनी ही आमची भेटोवणी तुजे मुखार व्हरून पावूं. आनी जशें ते स्वर्गार थांबोन आसतना तुका वाखाणटात तशें
तांच्या आदारान आमचे जिवीत संवसारांत तुझे वाखाणेचे निरंतर बलिदान जावं हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्फ घालें सोर्फताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या विश्वासी देवदूतांक तुजी मोहिमा आनी आमी वाखाणटाव. तुजीच मोहिमा आमी वाखाणटाव कित्याक तांकां मान दितना तुका तांच्या रोचणाराक आमी मान दिताव. तांकां जोर इतलो मान फावो कितलो अदीक तूं व्हरतो आनी दोन फावो आसलोलो. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजे मोहिमेंत संतोशा वयर स्वर्गार हिशोब नासलेलो देवदूतांचो दोलबार तांच्या सांगता तुजी पोरणी पाठ करून आमी संतोशान तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भल्ला तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय. उंच स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचे बोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. दुसरो जबाब घेवन बावार्थाचो गूठ परगटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाताव आनी हे कालशीतले पियेताव. तितलेय फावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगटाव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपोवन उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलो आमकां समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्ल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा गोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत दोर्मलुता आनी सोर फाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांचो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला. तेंच प्रार्थना सगळीं काळजांता बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ह्या आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां चालण्याक पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक
आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन म्हणटांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. बरी करून मोगान काळजांत हांव एकामेकाक पळोवन देवाची शांती दिवया. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो खरो जिवो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ते आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत भोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून. ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता हांव म्हज्या देवा. प्रार्थुया. भो मोगाळ बापा, देवदूतांचो उंडो आम्हा मनशाचें खाण जावंक तुवें आमकां दिलाय देखून, आनी ह्या तुज्या दुतांचे सेवे पासत संतोष भरीत काळजान आमी तुका दिनवाजतांव. ह्या संवसारी पयणांत जेजू एकलोच आमचे वाटेचो उजवाड, आमचे ओखोत आनी गोठायेचें पोसण म्हूण ओळखूंक हे आमचे सुर्गीचे सांगाती आमचें मोन सदां जागें दवरूं आनी अशें शांतींत हे जिवीत सारले उपरांत तांच्या सांगाता तुजें मुखामोळ रूप भोगूंक आमी पावूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेसू काळेज तुजें आयदन कुरपेचें वारोय तुजी कृपा रित्या काळजांत म्हज्या खोल काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें शांतलो खोल काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें शांतलो ल्हान विकायेचें
Jesus.